नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान वयता थंय वेगवेगळ्या प्रकारची आंदोलनां सुरू आसा. गोंयान सरकाराच्या विरोधान एक रोश तयार जाल्लो आसा आनी गोंयकारांचें म्हणणें कितें आसा की गोंय आमकां जपोंक जाय आनी तें गोंयकारांक लागून जपोंक जाय आनी फुडल्या पिळग्यांक लागून जपोंक जाय. डेव्हलपमेंट जायच, पण तो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जाय. त्याच बरोबर हो डेव्हलपमेंट लोकांच्या म्हणण्यानुसार जावंक जाय. आयज आमी पळयता भोमा हांगासर एक आंदोलन फाटलीं 4.5 वर्सां सुरू आसा आनी हें आंदोलन कित्याक लागून सुरू आसा? जो थंयच्यान हायवे येता आनी फ्लायओवर जो येता ताका लागून लोक आंदोलन करता. लोकांचें म्हणणें कितें आसा की आमचो गांव जपोंक जाय, आमची देवळां आसा ती जपोंक जाय, आमच्यो बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय त्यो आमकां जपोंक जाय आनी त्यो जर जपतल्यो न्ही जाल्यार आमी सांगता त्या पद्दतीन सरकारान वागोवंक जाय. पण हांगासर तें जायना. गांवांतल्या लोकांक सायडीक दवरले वयता, तांचें आंदोलन मोडीत कशें काडप हाचेर विचार केलो वयता आनी त्या पद्दतीची रणनिती सरकार करपाक लागला. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना अशें दिसता की हें सरकार कोणाचें, गोंयकारांचें काय आनीक कोणाचें? हाच्या पयलीं आमी भोमाच्या विशयाचेर अशाच पद्दतीन एक चर्चा केल्ली आनी आयज आमच्या बरोबर परत एकदां आमच्या स्टुडियोन आसा बाब संजय नायक, ज्यांच्यांनी हें आंदोलन बऱ्या पद्दतीन फुडें येयलां. केवळ आंदोलन न्ही जाल्यार आमचो गांव जपोंक जाय, आमची देवस्थानां जपोंक जाय, आमची देवळां, आमची सगळ्यो गोश्टी आसा, सैम आसा किंवा बाकी सगळें कितें आसा पळय कल्चर आसा तें जपोंक जाय आमकां, म्हणून हें आंदोलन चल्लेलें आसा. संजय बाब, तुमचें स्वागत आसा. नमस्कार सर. तुम्ही परत एकदा आमच्या स्टुडियोन आयल्यात आनी तुमचें आंदोलन आमी बारकायेन पळयलें. फाटलीं 4.5 वर्सां हें आंदोलन चालू आसा. आयज ह्या आंदोलनाची नेमकी स्थिती कितें आसा आनी सरकार कशा पद्दतीन फुडें वयता हें मातशें आमकां सांगात. सर, पयले सुवातेर तुमचे आनी तुमच्या चॅनलाचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज जें मनान खतखत्ता तें खंय तरी लोकां पर्यंत गोंयांत पावपाक जाय आनी जे आमचेर अत्याचार जाता तो कोणाक सांगतले? हो मुवमेंट उबारता आसतना प्रत्येक जो लडटा पळय ताकाच खबर आसता. जो भल्लाहाड्डे असो हो सरकार आयज आमी जेच्या विरुद्ध लडटा तेजे एगेन्स्ट झगडप हें कितलें त्रासदायक आसता हे जो लढणारो मनीस आसता आनी ते सहन करणारो मनीस ताकाच खबर आसता. आयज आमची कथा तुमच्या पर्यंत जे कितें आमी कित्या खातीर लडटा, डेव्हलपमेंट हें जायच खरें, तो काय आडोवंक शकना. कोणीय सांगतलो आनी हांवूय सांगता की भोमान कंजेशन म्हणजे आख्खे गोंयान जर तुवें पळयलें रस्त्याचेर जाल्यार खरो प्रॉब्लम गोंयान जो आसा रस्त्याचो ट्रॅफिक येरादारीक जाल्यार तो भोमान आसा. कंजेशन आसा ते भोमान आसा. हें हांव मान्य करता. रस्त्याचें रुंदीकरण जावंक जाय, पूण ते लोकांक विश्वासान आतां जेन्ना फर्स्ट टायम न्हू हें तुमच्या समोर तुमच्या हितून हांव जेन्ना येयलो पयलो, तुमी इंटरव्यू पयलीं घेतल्या म्हाजी, त्या टायमाचेर हांवें सगळें कितें आमचें कितें आसा पळय तें मांडलेलें हांगासर. आतां प्रश्न कितें येता डेव्हलपमेंट करता आसतना ही फर्स्ट टायम काय न्हू हें एजिटेशन सेकंड टायम घडोवन येता. आनी फर्स्ट टायम जेन्ना घडलें तेन्नाय हो संजय ते हेचो वांटेकरी आसलो. आनी सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार हो सरकार जो आयज त्रास करता, जे सरकारान लास्ट जे लढलेले सगळें कितें तांकां खबर आसा, तोच सरकार आयज तेज्याच विरुद्ध आमकां झगडचें पडटा. हें दुर्दैव. आनी जे पद्दतीन ते टायमाचें एजिटेशन आनी आयचें एजिटेशन हितून जमीन आसमानचो फरक आमकां दिसून येयलो. तो म्हणजे तें एजिटेशन 8 म्हयने चल्लेलें आनी हें एजिटेशन आयज 4.5 वर्सां जालीं. खंयचें एजिटेशन 4.5 वर्सां चलोंक शकना सर. म्हणजे लोकांक खंय तरी एक पोट तिडक आसा किंवा लोकांक एक हें आसा गांवा बद्दल, थंयसरली देव देवता आसा पळय, थंयसरली घरां आसा, थंयसरलो गांव जो आसा पळय तो वाटोवंक जाय, हें एक लोकांक सगळें हें आसा. पूण हांगासर एक गजाल आसा. म्हाका एक सांगात, आतां आंदोलन सुरू आसा, फाटलीं 4.5 वर्सां आंदोलन सुरू आसा. एक ठराविकूच लोक थंय दिसता, येदो व्हडलो गांव आसा, मागीर बाकीचे लोक खंय गेल्या? बाकीचे लोक ह्या आंदोलनाक कित्याक सपोर्ट करिना? सर, कशें आसा जाणा तूं, आमदार हो कित्याक निवडचो आसता? आमदारान सगळी जपनाय तेणें घेवची आसता. हांव एक सामान्य मनीस त्या गांवांचो. आतां जेन्ना देवाक दिसलें थंय कितें आसा बाकीच्या कडच्या पेक्षा थंय जी सासाय आसा सगळी देव देवतांची जी जपोन येयल्या केन्ना आतां कितले वर्सां कितले पयलीं. आतां एक दुर्दैव एक गोश्टीचें म्हाका तुमी म्हटलें कोण दिसना, पूण आयज ते सासायेन वाडलेले लोक आमी पळयला. आमचो गांव जो आसलो मागासलेलो गांव जे बारीक सारीक धंदे करून आयज खंय तरी वयर पावल्या, आयज खंय तरी बरे हेजेर पावले. आयज तो विचार ह्या भुरग्यांक करपा सारको आसा. कित्याक ह्या गांवान आमकां खूब कितें दिलें, आमकां लिडर केले, आयज आमी खंय आसले खंय पावले.
आमचे कडेन गाडी घोडे व्हडले व्हडले आमी म्हणजे डुप्लेक्स जी बांदले, गांवची सासाय जी आसा, सासाय जी आसा. दुसरी गजाल देव देवतांचो आशिर्वाद आसा, जाणट्यांचो आशिर्वाद आसा, तेका लागून हे सगळे भुरगे फुडें पावले. पूण ते आज गांव जगपाक तयार ना काय कितें? सामान्य अशें जे आमी झगडटा आयज, हांव एक सामान्य मनीस, ते गांवचो नागरीक, हांव देव देवताचे काम करपी म्हणजे मानकरी आसता पळय तितूंतलो काय न्हू, पूण देवान म्हाज्या हातीन कित्याक दिलें हें म्हाका कळना. आयज पळोवंक गेले जाल्यार चित्र हें म्हाजेर फोकस जाता, संजयाचेर. म्हाका एक्चुअली तें मनांतल्यान नाका, कित्याक कोणें तरी उबो रावचो त्या एका लड्याक, हें म्हाजी पयली दिसाकसून इच्छा आसा. पूण जेन्ना आमी एक निवडून दिता, आमदार निवडून दिता, एक पंच निवडून दिता, एक झेडपी निवडून दिता, तेजें काम आसता आपूण एक गांवकार म्हणून. हांव म्हणटा कितें, जर तुजे कडेन ती लढाई मारूंक जायना, पूण तूं ते गव्हर्मेंटाचो एक भाग जावन आसा, सो तुवें जें कितें लोक मागता, ट्रान्सपरन्सी मागता फक्त. आयज तुमच्या मार्फत एक सांगूंक येयला हांव लोकांक, आमी जे भोमकार मागता ती ट्रान्सपरन्सी. हे 4.5 वर्सांक आमी पळयलें, सगळे गोंयकारांनी पळयलें, सगळे लोक जाणा. एक्चुअली स्टार्टींग न्हू, थोड्यांक हो विशय कळनासलो, पूण जे पद्दतीन आमी तो सोडोवन दाखयलो तितून आयज सगळ्यांक कळ्ळें 4.5 वर्सांक जी एक्विजिशन प्रोसेस चालू जालो 22 ते रोड वायडनींग जे एक्विजिशन प्रोसेस घेता, सगळे जे प्रोसिजर चालू जाता, ते प्रोसिजराकूय एकूय न जुमानता, कोणाचोच साथ ना, एक आमदाराचो ना. मागीर अशें कळोन येयलें की आमदारानूच कोणाक तरी 2-3 जाणां, कित्याक तेंचो शशिकांत म्हणून एक इंजिनियर आसलो, ते इंजिनियरान ठाट्ट करून आमकां सांगलें की अरे बाबा हें तुमी स्क्रॅप जाल्लो हाडून कित्याक घातलो काय म्हणल्यार तुज्या आमदाराक आनी ते 2-3 जाण येयल्ले पळय त्या टायमार तांकां विचार, हे 2-3 जाण कोण. म्हणजे हांगासर एक विशय आसा, जो आमदार तुमी निवडून दिला तो आमदार तुमच्या बरोबर रावना, त्याच बरोबर तो जे दुसरें कितें तरी नवें कितें तरी करता पळय ते तुमकां बाधक ठरता. आतां दुसरो विशय आसा तो खंयचो, तुमचो एक झेडपी आसा, तो झेडपी आसा, त्याच बरोबर तुमची पंचायत आसा. जर गांव एकी कडेन रावलो जाल्यार खंयचीय गोश्ट आसा पळय तिका आळो घालप शक्य आसा. पूण म्हाका एक सांगात, आमदार आसूनी त्याच बरोबर झेडपी पंचायत बॉडी आसूनी ते तुमच्या बरोबर आसा काय कितें? प्रश्न होच निर्माण जाता. आयज लोकांक एक्चुअली गांव म्हाजो न्हू एकट्याचो, गांव सगळ्यांचो. लढणारे आसा पळय तेंचो न्हू. देव देवता कोणाची ती जपोवन दवरपाक कोणा खातीर जाय. आमी त्या गांवांत ल्हानाचे व्हडले जाले, आमी सगळे आमचे सण पळयले, सगळे जी आमची पळय पारंपारीक विधी आसा ती त्या गांवांत कशी जाता ही आमकां तरी खबर आसा. आनी आमच्या पेक्षा म्हाज्या पेक्षा जाणटे आसा पळय तांकां खबर आसा. खरें म्हणजे हो विशय जो आसा पळय आमी मांडटा आसतना कसो मांडटा, आमी म्हणटा कितें, आमदारान वाचोवंक येवं नाका, तूं आमकां आतां वाचोवंक येवं नाका, कित्याक अशें हें चित्र निर्माण जालां हें कित्याक ठामपणे सांगूंक शकता. कित्याक जे टायमाचेर फर्स्ट टायम हांव सीएमाच्या फुडें बसलो आनी हो विशय मांडलो त्या टायमाचेर म्हाज्या समोर श्रीपाद भाऊ, मागीर तानावडे सर आनी सीएम हेंच्या समोर जेन्ना हो विशय मांडलो तेणें म्हाका सरळ सांगलें, तुमी तुमच्या आमदाराक गोविंद गावडेक मनया. हेजो अर्थ असो जाता की तूं सीएम आनी तूं म्हाका सांगता की आमदाराक मनया. आमदाराक मनयता हेजो गोश्ट अशी जाता की आमदाराक हें नाका, आमचो सुटावो जाल्लो आमदाराक ना, अशी गोश्ट घडली ना ही. सो आमी आमदारा कडेन 4-5 फावटी गेले. सो आमी रिक्वेस्ट केली, जी गोश्ट तुजे कडेन आतां तेणें जर कोणाच्या सांगण्या वयल्यान तो हांगा घाल म्हटलो जाल्यार तेका तशें प्रोसेस नासता न्हू. तो नॅशनल हायवे तो सर, सादो बांदिना जावं तो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड न्हू तो. हांगा एक विशय आसा पळय, हो नॅशनल हायवे, त्यामुळे कशें आसा स्टेट गव्हर्मेंट आसा पळय, स्टेट गव्हर्मेंटाचो रोल हांगासर अत्यंत म्हत्वाचो आसा. नॅशनल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंट. आतां मुख्यमंत्री सांगता की तुमचो आमदार जो आहा पळय तो तेका मनयात म्हणून. म्हणजे हें जें कशें आसा, आमदारा कडेन येदी पावर आसा काय कितें सगळें आडोवपाची. आतां एक गजाल आसा, आमदार लोकांच्या बरोबर उबो रावूं शकता, त्या प्रकल्पाक विरोध करूं शकता आनी हें आंदोलन फुडें व्हरूं शकता आनी सरकाराक सांगूं शकता की बाबा हें बंद कर म्हणून. पूण हांगासर सरकाराचो रोल मोठो आसा. हें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना ही टोलवा टोलवी चल्ल्या काय कितें असो एक प्रश्न पडटा. प्रश्न निर्माण. आनी जेन्ना हो प्रश्न निर्माण जालो, तुमी पळयला आसतलें झेडपीचें इलेक्शन जालें तेन्ना होच आमदार येयलो गोविंद गावडे, जेका आमी वैयक्तीक दुश्मनी काय ना तेजे कडेन, फक्त आमचो इतलोच हें आसा, ज्या मनशान निवडून दिल्या उपरांत तो सार्वजनीक आसता, आख्ख्या प्रियोचो आमदार आसता आनी हे गांवाची हमी तेणें घेवप आसता. आनी जी ट्रान्सपरन्सी आमी मागता पळय ती आमी घेवंक शकना गव्हर्मेंटा कडेन, ती तेका इजिली मेळटा. तो रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी तो त्या हेजो भाग आसा सरकारांतलो. आतां सरकाराचो भाग जाल्ल्या कारणान तूं जर सांगता कोणें तरी सांगलें म्हणून तो घातलो जाल्यार तूं 4 वर्सां उपरांत कित्याक येयलो सांगपाक हें?
आमदाराची गोष्ट असली, आमदाराचे खरें हें असलें कसोटी की जे टायमार 9 तूं तुजो मॅनिफेस्टो घेवन येयलो की आपूण हो रस्त्याक प्राधान्य पयलें दितलो, नंबर 1 आमी तेजे कार्यकर्ते पयले, आमकांय खबर आहा मॅनिफेस्टो कितें आसलो तो. जेन्ना हो मॅनिफेस्टो घेवन तूं येयलो तेन्ना तुजें काम आसलें बाबा, जेन्ना नॅशनल हायवे परतो येयलो तेन्ना हे लोकांक सगळें डिस्कस हें वयता तुमचें, अमके मिटराचो हायवे जाता. आयज तुमी 10 प्लेन आमकां दाखयता. म्हाका अजाप दिसता, काब्राल जेन्ना PWD मिनिस्टर जाता तेन्ना तो तुमकां एक दाखयता, पंचायत तुमी 45 मिटराचो एक दाखयता. म्हणजे दर फावटी दर फावटी कसो जाता. आनी हेका दोळे दापोवन हो गडकरी कितें पळयता, आनी जेन्ना गडकरी कडेन ही गोश्ट पावता, गडकरी आमकां सांगता वयल्यांच्यान दबाव येता. वयल्यांच्यान दबाव येता हेजें कारण अशें जाता की हो जो सरकार आसा तो कोण तरी एकटोच वयर चलयता. म्हणजे मंत्रीपदां जी तुमकां दिल्या जे जे खात्यांनी तेजे बांदिलकी सगळी वयर बांदलेली आसा आनी ते तुज्या हातीन ना. अशें जर जावंक लागलें जाल्यार तुमी आनी कितें सरकार चलयतले. आता हाली एक नोटिफिकेशन येयलां ते फ्लायओव्हर आनी हाचे रोड पर्यंतचे, हे नोटिफिकेशन नव्यान येयलां नव्यान. आता हे जेन्ना नोटिफिकेशन येयलां तेन्ना परत एकदां हो बोवाळ सुरू जाला. ही नाचक्की कोणाची जाली सर? सगळो प्रोसेस कंप्लीट जालो आनी हांव विचारता गडकरी सराक की गडकरी सर, तुम्ही पैसे सँक्शन केले 1,500 कोटी, ते खंयच्या आधाराचेर केले आनी खंयची लँड तुजे कडेन पावली? सर हेका कायदो आसा कितें तरी नॅशनल हायवेक, आनी हे नॉर्म्स तुमीच घालणार आहे 2002 तुम्ही आता गडकरींचो विशय काढला म्हणून तुमकां आता सांगता. दिल्ली देहरादून हायवे आसा पळय, हय, त्याच्यानंतर दिल्ली मुंबय हायवे आसा पळय, तांचेर हजारो कोटी रुपया मोडल्या. गडकरी स्वता ऑन रेकॉर्ड आसा, तेणी सांगला की 50 लाख कोटींचो आपण डेव्हलपमेंट केला म्हणून, आणि तो डेव्हलपमेंट आमी सगळे पळयतात. आता जेन्ना गडकरी दिल्ली बसून सांगता कितें म्हणून की वयल्यान दबाव आसा म्हणून, तेन्ना एक गजाल हांगासर स्पश्ट जाता कितें म्हणून की हांगासर खंयचेय प्रोजेक्ट आसूनी, खंयचोय डेव्हलपमेंट आसूनी, तो त्या पद्दतीन वचोंक जाय. तो मागीर कसो चल्ला, कितें चल्ला, तो लोकांक जाय तसो आसा किंवा ना, हेजो हांगासर खंयसरूच येना. पूण आतां एक म्हाका सांगात, हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय तुमचो हायवे आनी फ्लायओव्हर, तेजें आतां भवितव्य कितें मागीर? हो लोकांक अशाच पद्दतीन सायडलायन करून ते करतले काय कितें करतले? सर असो हेणी हायवे जो पयलो कंप्लीट केलो पळय 2009 उपरांत हेंच्या हातीन पडलो, आनी तेजे शिल्पकार आमीच जावन आसात. त्या टायमार काँग्रेस ते करूंक वयताले, त्या टायमार तो काडून आमीच तेज्या हातीन दिलो. आनी आयज जेन्ना तुमी पळयता हे हायवे इतले कोटी मोडून जो हायवे नॅशनल हायवे गोंयांत जाला, तेजी परिस्थिती तुमी पळयतले. आयज कितलेशेच लोक थंय मेले, आयज कितलेशेच ट्रक अशे येवन वयर रावता. आता तो फोंडेच्या बायपासाचेर असो अर्द्या घेवन ट्रक रावला, सकयल जर लोक चलोन जावन गाडी वयताले आनी तेजेर तो पडलेलो. आतां फाल्यां ह्या गांवांच्यान फर्स्ट टायम हिस्ट्रीन न्हू एक गांव चिरून ज्या जाग्याचे देव देवता आसा सगळे गजबजलेली एरियांतल्यान फर्स्ट टायम तो वयता, आनी थंय आतां गडकरी दोळे धापून पयशे सँक्शन करता आनी आपूण सांगता 7 किलोमिटरचो स्कॅन उबो करतलो म्हणून. ते पयशे खंयचे? तुवें ऑलरेडी गॅझेट काडलो, अवॉर्ड डिक्लेअर केले, तुवें 1,500 कोटी घातलो, पयसो कोणाचो? तुवें जेन्ना पयशे घातले आनी तूं आतां येवन सांगता आमकां तो हेजेर काडटलो म्हणून, आनी ते पयशे खंयचे? आनी आतां तूं आनी एक्विशनाक वयता, हेचो अर्थ असो जाता की तुजे कडेन प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन नासतना तुवें पयशे सँक्शन केले. पयसो हो विशय कसो आसा, हो पयसो हो टॅक्स पेयरांचो पयसो, तो भायर काडल्या शिवाय बाकीचें कांय जायना. तो पयलीं भायर काडचो पडटा. हजारो कोटी जेन्ना भायर काडटा पळय तेन्ना सगळ्यो गोष्टी बाकीच्यो सगळ्यो वयर ते सकयल पासून सगळे लोक ताडतात. हो विशय तो. आनी पयसो कोणाचो? हो आमचो पयसो, हो गडकरीचो पयसो न्ही, किंवा पंतप्रधानाचो पयसो न्ही, किंवा हांगा मुख्यमंत्र्याचो पयसो न्ही, आमदार मंत्र्याचो कोणाचोच पयसो न्ही. हो पयसो सगळो टॅक्स पेयरांचो पयसो, तो फक्त भायरूच काडूंक जाय, हेकाच लागून आसा. पूण आतां एक विशय आसा हांगासर मुख्यमंत्री आसा तो गोंयचो आसा, तुमचो आमदार आसा गोविंद गावडे आसा तो तुमचो लोकल आमदार आसा, ZP आसा तो तुमचो आसा, पंचायत आसा ती तुमची आसा. हांकां खबर ना तुमचो गांव वयता, तुमची देवळां वयता, तुमची घरां वयता, हें हांकां खबर ना. आतां विशय कसो येता सर, आतां तुमी पळयलां आसतलें, हांव सांगता म्हणून खरें धरपाची गोश्ट ना. सीएमा कडेन जेन्ना भोमचे लोक गेले, सीएमान आपली टीम धाडली थंय मेजरमेंट करपाक. जेन्ना तेंचे ऑफिशियल, ते आमचे न्हू PWDचे ऑफिशियल येयल्ले मेजून दाखोवपाक, ते मेजून दाखोवपाक इंजिनियर येयल्ले पळय तेंकाच पॉयंट खबर ना खंयच्यान खंय तो पॉयंट लायल्या उपरांत 22 मिटराचेर देवळान भितर पावता तो, आनी हे सांगता आमी रस्त्यार भायर येवचे ना म्हणून. आमचें म्हणणें इतलेंच आसा, तोंडान सांगता त्यो गोश्टी हांगा घडना. आनी तेज्या उपरांत सीएमान सांगलें आपूण त्या गांवांत येतलो म्हणून, काब्रालान सांगलें त्या गांवांत येतलो म्हणून, गोविंद त्या गांवांत येवन गेलो. कितें दाखयलें आमकां?
दाखय मरे लँड सर्वेक आमी आयज विचारता लँड सर्वेन जेन्ना ही लँड काडून हातीन दिली डिमार्केशनाक ते टायमाचेर हे लँड सर्वेच्या मनशांनी एक सायडीन नीस मारलो जाल्यार दुसऱ्या सायडीन कित्याक मारूंक ना दुसऱ्या सायडीन रस्तो वचना तुम्ही एक सायडीन मारला तेजेरूच रस्तो वयतलो तो खंय तरी लोकांची दिशाभूल करपाचें काम चालू आसा. दुसरी गजाल खंय तरी एक वेगळें राजकारण करपाची गजाल चालू आसा आनी तिसरी गजाल खंय तरी कोणाचो तरी स्वार्थ आसा. कशें आसा डेव्हलपमेंट जेन्ना करता पळयत न्ही तो कोणाक लागून करता गोंयकारांक लागून करता लोकांक लागून करता. आतां तुमच्या गांवांतसून वयता म्हणटा पूण समजा तुमकां लागून करता अशें धरुया बोमाकारांक लागून करता अशें. पूण डेव्हलपमेंट करता आसतना सुद्दां कांय मर्यादा दवरपाच्यो पडटा आनी त्यो कोणी दवरच्यो पडटा सरकारान दवरच्यो पडटा. कारण कित्याक तर सरकार हें लोकांक बांदील आसता आनी सरकार हें लोकांक जबाबदार आसता. कारण कित्याक आमदार तुम्ही निवडून दिला जो सरकारान आसा म्हणजे सरकाराचे बळगें वाडयलां पळय तें तुमी वाडयलां. सरकाराक तुमी मोठे करतात सरकाराक सत्तेर येवपाक तुमी संदी दितात. अशा टायमार सरकार तुमचो विचार करिना. आता दुसरो विशय आसा आता इलेक्शन येयलां. आता ह्या टायमार तुमी कितें सांगतले सरकाराक किंवा तुमच्या आमदाराक तुमी ह्या टायमार कितें सांगतले. आता गोंयान व्हडली दोकेदुकी म्हणटा ती हीच आमी सगळे सोंसता 4.5 वर्सां जालीं आतां आमकां 5 वर्सां जातलीं आमी सगळे सोंसतले. आमचेर भरपूर अत्याचार जाले आमचेरूच न्हू बोमाचेर आख्ख्या गोंयाचेर अत्याचार जाले. गोंयभरान हें चालू आसा. तुका आनीक 2 म्हयने राव चवथ जावनी जशे चवथीची चावल लागली म्हणजे लोकांक पळय तूं कशें बदलतले. ही आमची लाचारी गोंयकाराची हांगासरूच आमी लाचारी ह्याच खातीर आयज हें घडोवंक येयलां आनी फुडल्या 5 वर्सांकूय हेंच घडटलें. हें आमी इलेक्शन लागीं पावता पावता आयज पळोवंक लागल्या. जे ऑपोजिशन जावं जे बरे मागपी जे ह्या सरकाराचे एगेन्स्ट आसा पळय ते लोक खूब कितें म्हणटाले आमी अशें सपोर्ट करतले आमी अशे लोकांक धांवन येतले तशे लोकांक. आयज हेंचीच गाडी हेंचे कडेन चलना सारकी. आता एक सांगात तुमी आतां विशय काडलो ऑपोजिशनाचो. जेन्ना सत्ताधारी पार्टी आसा पळय किंवा सत्तेतले लोक आसा किंवा सरकार आसा ते लोकांचेर अन्याय करता पळय तेन्ना अपोजिशनाची जबाबदारी आसता की त्या लोकांक खंय तरी पाठबळ दिवप किंवा त्यांच्या बरोबर उबे रावप. आज म्हाका एक सांगात विरोधातले ते काँग्रेस आसूनी गोवा फॉरवर्ड आसूनी आप आसूनी कोणी आसूनी हे लोक कितके तुमच्या समर्थनाक लागून येयले किंवा तुमच्या बरोबर उबे रावल्या. सर हो विशय कसो आसा एकजुटीन मांडपाची गरज आसली कित्याक ऑपोजिशन म्हणून आयज खंय इतल्यो हें जाल्यो आमचे सेक्रेटरिएटान जाल्यार हो विशय तोडीक लागूंक जाय आर या पार. आमी म्हणटा कितें तेजो सुटावो जावपाक जाय. आतां तुमी उलयले ऑपोजिशनाचे आनी 33 जे सत्तेन आसा तेंचें कितें तांकां खंय ते गोंयकार न्हू ते भायले. आतां म्हाजें म्हणणें इतलें आसा की हे जे गोवा सरकार चलयता हे गोंयकार न्हू हे भायले 33 जाण जे आहा ते भायले गोंयच्या भुमीन जल्मलेले न्हू हे. ना 33 जाणांचो एक विशय आसा ते म्हणटा सरकार आमचें ते म्हणटा आमी पावरान आसा. लोकप्रतिनिधी तुम्ही लोकप्रतिनिधी तुम्ही लोकांनी धाडलेले लोकां खातीर वावुरपाक हे गोंया खातीर वावुरपाक. आता तुम्ही हो विशय सांगलो तुमी धाडला गोविंदाक तुमच्या बरोबर रावता तो ना तो सरकारा बरोबर रावता. पेडण्यांतलो मनीस आहा पेडण्यांतलो आमदार आसा तो कोणा बरोबर रावता सरकारा बरोबर रावता. मागीर खंयसरलो तिसवाडीतले आमदार आसात किंवा आनी खंयचे आसा हे कोणा बरोबर रावता सरकारा बरोबर रावता. म्हणजे ते कितें म्हणटा की आमी इंटरेस्टेड पार्टी आमी सरकाराच्या विरोधान उलोवचे ना. त्या टायमार जबाबदारी येता पळय ती अपोजिशनाची येता. हे ते लोक न्हू सर 9 जे झगडटाले तितून आतां कितलेशेच दाखयता. एक सुदीन ढवळीकर आसा आतां तो दीपक ढवळीकर एक तो निवडून येवंक ना. मागीर दिगंबर कामत आसा अशे कितलेशेच जाण एका तर खबरूच ना. सीएमाक हे हायवेची कांय खबरूच ना. हो 12 येयला 9 जें कितें घडलें मेन म्हणजे हेका हांव केन्ना हितून बीजेपीच्या हितून हांव एक कार्यकर्ता तेंचो सो हांवें तितलोसो भितर पळोवंक ना तेका म्हणजे ह्यो वाटाघाटी. पूण बाकीचे जे लोक आसा पळय तेणी हें सगळें पळयल्लें आसा ते तोंड धांपून कित्याक ओगी काय म्हणून. इवन गोविंदाक खबर ना ती लढाई कशी जाली ती. गोविंदान एक्चुअली आमचे कडेन विचारपाक जाय आसलें बाबा हे हायवेचो सुटावो करतलो जाल्यार आमी कसो काडुया. ते लोक आसा न्हू झगडणारे थंय पयलींचे. बरें आतां एक गजाल आसा तुम्ही ज्या लोकांक निवडून दिता पळय ते तुमच्या बरोबर रावना. आता 2027 इलेक्शन आसा कदाचित ते डिसेंबर 2026 जावं शकता. अशा टायमार तुमची भुमिका आसा पळय ती कितें आसतली. तुमची भुमिका गांव वाटोवपाची आसतली की गांव जे काबार करपाक वयता त्यांच्या बरोबर रावपाची आसतली. सर विशय असो आसा की तूं पळयतलो एक 5-6 कॉन्स्टिट्युएन्सी अश्यो पळयल्यो की तुमी खंयच्याय परिस्थितीन न्हू फातर बसून जरी बसयलो जाल्यार दुसरो आमदार येवपाची शक्यताच ना. अशे प्रियोळ गांवांचे तुका सांगता बाकीचे सोडून दी. एक मडकय आमी पळयलात ते एका कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून गोंय कितलो सफर जाता हें गोंयान पळयलां. भाऊसाहेब बांदोडकराचें विजन कितें आसलें तें आमी पळयलें आनी आतांचें हेजें विजन कितें आसा हें आमी पळयलें. कित्याक हो मारक ठरलो आमकां म्हणून हांव उलयतां. हें
बहुजन समाजाची पार्टी जर असली जाल्यार आयज खंय तरी आमच्या हातीक हात दितली आसली आनी आमचो सुटावो करपा खातीर, कित्याक 2009 आमी पळयताले हेणीच बायपास ऑलरेडी जाता हेणी काबार केलो, हेच लोक ते. आनी आयज तुमी जर उलयता ह्या विशयाचेर जाल्यार आयज प्रियोळकारांनी एक विचार करपाची गरज आसा. प्रियोळकारांचे मेंटेलिटी तुका सांगता, जे टायमाचेर जल्मी जावन गेलो, जावं तो बाबूसाहेब गांवकर जावन गेलो, जे पयले लिडर जावन गेले, एक MG म्हणून एक ठोस हें दवरलेलो ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन, तीच परंपरा हे जाणटेले घेवन बसल्या. आनी खंय तरी BJP आनी MG हेजे शिवाय आनी यांच्या तकलेन कांयच वचना. आयज BJP आनी MG, आतां BJP आनी MG हे दोगूय तेजेच भाव. आतां हांव आनी कितें सांगतलो तुका, आतां BJPक अशें जालां की कोणीय येना थंय, आमचोच न्हू तो. पूण आमी अशें चिंतना प्रियोळकार आनी ते बीन कितें एक सतर्कार जावन गेलो आनी तो जल्मी जावन गेलो, तेज्या फाटल्यान दोगूय जे आमदार येवन गेले ते आमच्या प्रियोळ कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भायले. आनी दोळे धापून आमी हे निवडून दिता आनी फक्त BJP आनी MG हेज्या शिवाय मेंटेलिटीच कसली ना ते प्रियोळान. म्हणजे ही मिस्टेक आसा पळय ती आमी लोक करता. जो मनीस आमच्या बरोबर रावना, जो मनीस आमचो न्ही, किंवा जो मनीस आमच्या लढ्याक पाठिंबो दिना पळय, त्या मनशाक आमी निवडून हाडटा. आनी तो कित्याक लागून निवडून हाडटा तर ताका कारण आसता. कारण कित्याक कोण तरी म्हणटा की आपणाक नोकरी जाय, कोण तरी म्हणटा की आपलो एक स्वार्थ साध्य करूंक जाय, आपणाक कितें तरी मेळोंक जाय. आनी त्याच्या नंतर फुडली 5 वर्सां आसा पळय ती ही लढाय मारची पडटा. आयज भोमाच्या लोकांची भुमिका आसा पळय ती कितें आसा पळय, आमची कितें आसा, जो पर्यंत प्रियोळकार उठना, प्रियोळकारान आपली जबाबदारी घेयना, आमचे बरें कितें ते विचार करिना, आयज बसून एक संदी आसा. आयज तुका एक सांगूंक शकता हांव, इंडिपेंडंट म्हणून जर येवपाची कापासिटी ती दाखयली जाल्यार ती गोविंदानूच दाखयल्ली थंय. कित्याक MG आनी BJPचे शिवाय थंय आनीक सर, पूण ती बीन कशी BJPचो सपोर्ट घेवनूच केल्ली ते टायमार. आतां खरो वेळ येयल्लो आसा. प्रियोळकारांक सांगता ते सुदरतले ना सुदरतले ती गोश्ट वेगळी, पूण आयज जर प्रियोळान उदरगत जातली आनी लोकां खातीर प्रतिनिधी निवडटलो जाल्यार तो पिपल्स चॉयस आसचो पडटलो. थंय कितें जालां, हे जे कार्यकर्ते आसा पळय, हे जुने कार्यकर्ते आनी ते डॉमिनेट करता. ती टोळी जी आसा ढवळीकर बंधूची आनी गोविंद गावडे बंधू हेजी इतली कमांडिंग आसा की ते सगळे जे आमी वोटर्स आसा पळय तांकां कशें काबीज करपाक जाय, कशें डिवायड करपाक जाय, तेंच्या तकलेन कितें घालपाक जाय. प्रियोळाचेर जर कोणी वर्चस्व दवरला, होल्ड जर दवरला जाल्यार एक तर ढवळीकर न पेक्षा गोविंद गावडे ह्या दोगांनी दवरला. पण हांगासर गोविंद गावडे म्हणचेच BJPचे कार्यकर्ते, जे ओल्ड पयलींच्यान कार्यकर्ते म्हणून आसा पळय, हे दुसऱ्या लोकांक खंय तरी आनी दुसरे वाटेन वचोंकूच दिना. जर तर ते लोक विचार करूंक लागले जाल्यार ते विचार खंय वयर पावना. आतां गरज आसा खरी म्हणजे प्रियोळकारांक सामान्य मनीस, तो सामान्यान सामान्य मनीस जाल्यार उपकारता, पूण तो लोकांचो जाय, तो ठोस थंय विधानसभेन आमचे प्रश्न मांडणारो आसपाक जाय. खंयचे आतां तुवें 10 वर्सांक पयले आमचे प्रश्न प्रियोचे मांडलेले बाबा, ही हे आतां 5 वर्सां जर भोमकार झगडटा, खंयच्या दिसा तुमी पयलो आमचे फाटली 10 वर्सां गोविंदान तुमचे खंयचेच प्रश्न मांडूंक ना. बरें वाड किंवा वायट मांड, ट्रान्सपरन्सी दाखय. आमचे इतलेच मागणे आसा, इतल्या वर्सांचो गांव तुज्या हातीन जेन्ना आमी तो दिलो, गांव हातीन दिलो हेजें कारण तूं सर्वश्रेश्ठ न्हू. तुवें त्या गांवाची चिंता आसपाक जाय तुका, त्या गांवांत रावणा त्या लोकांची, त्या देव देवतांची तुका मातशें तरी कितें आसपाक जाय. तुमी कितें सांगलें की प्रियोळकर उठचे पडटले म्हणून, पूण एक बारकायेन पळयात तुमी हे मतदारसंघ जे निवडून येयले पळय, गोविंद गावडे फाटल्या इलेक्शनाक कितक्या मतांनी निवडून येयला? 100 मतांनी कितें तरी अशें 200 मताच्या भितर निवडून येयला. म्हणजे 200 मतां जर हाल्ली हेवटेनची तेवटेन जाल्यार कितेंय जावं शकता. पूण पूर्ण प्रियोळ जाय अशातलो भाग ना. विशय एकूच जातलो, भोमानूय तेच आसा न्ही, विशय एकूच जातलो. एक तर ढवळीकर येतलो नाल्यार गोविंद येतलो, आनी कितेंय जालें तर ते BJPचे सपोर्टर, ते आनी विचार दुसरो करचो ना. कित्याक हेंकां लोकांचो विचार तकलेन केन्नाच येयलो ना. हेच विचारांचे न्हू दोगूय. एकूच म्हणणें आसा की वेगळ्या विचारांचो मनीस आमकां आतां लोकप्रतिनिधी म्हणून थंयसर जाय. एक वेगळो चेंज जावंक जाय, जो प्रियोळ गांवचो म्हणजे प्रियोळ मतदारसंघ आसा, भोमाचो भाग आसा पळय, ताचो इंट्रस्ट जपतलो आनी ह्या लोकां बरोबर रावतलो असो तुमकां मनीस जाय, हें तुमी आतां म्हणटा. आतां सर आमी ZP इलेक्शना टायमार आमी पळयलें की हेच कार्यकर्त्यांनी निवडून हाडटले जाल्यार सगळे. आमी एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून आमचे ZP काडलो, आमच्या गांवचो आमची राखण करतलो, आमच्या खातीर 2 शब्द काडटलो म्हणून. पूण एक 15 दिसां भितर तोय BJPन गेलो.
तो चेंज बीजेपीन गेलो तो बरोबर आसा, तो इंडिपेंडंट आसलो, तेजें कामूच आसलें खंयच्या तरी पार्टीक हें दिवपाचें, सो तो गेलो तेज्या विचारान आनी तेजे हेतून तो निवडून जर कार्यकर्त्यान ताका सांगलें वच म्हणून, जाल्यार तेणें थंय प्रश्न मांडपाची गरज आसली. बाबा आमच्या गांवाचेर अत्याचार जाता तेजो सुटावो कर म्हणून हांव ट्रान्सपरन्सी मागता न्हू आमी. म्हणजे ह्या एका 25 हेतून मिटराचो, 45 मिटराचो, 60 मिटराचो तूं विजन घेवन जर करता फुडलें, जाल्यार फुडें आमची येणारी पिळगी आमचे जे कल्चरल एक्टिविटीज आमी ते कशें करतले हो प्रश्न हो कोण मांडूंक शकता. जो गांवचो गोविंदान त्या गांवची म्हायती नासत म्हणून एकाचें तेणें घातलो तो. आतां गांवान जो झडपी म्हणून निवडून दिलो तेका तर आमची परंपरा खबर आहा, काल्याची खबर आहा, बाकीचे सगळे खबर आहा. रस्तो जालोच म्हणून जायना बाबा, तेजो इफेक्ट कितें जातलो. पण आतां आमी एक गजाल हांगासर पळयली की भोमाचें आंदोलन आसा पळय फाटल्या 4.5 वर्सां चालू आसा, तेका दिशा आसा पळय ती वेवस्थीत दिशा अशी खंयसरूच दिसना. कारण कित्याक दिशा दिसना, लीडर ना. एक तर लिडरशीप ना, दुसरी गजाल आमदार रावना, झडपी आसा तो तुमच्या बरोबर रावना, पंचायत आसा पळय ती खंय तरी हेवटेन तेवटेन करता, त्याच बरोबर ताज्या फुडें वचून पूर्ण गांव आसा पळय तो एकी कडेन आयज सांगपाचें म्हळ्यार तुमी विशय काडलो पंचायतीचो. हांवें इतल्या तेंपाक पळयलें पंचायत ही आयज एक उलयले फाल्यां एक उलयताली, पूण आयच्या दिसाक जो सरपंच आसा अब्दुल रहमान हो लोकांक बरोबर रावलो हें दाखोवन दिता आयज. आनी तेणें ठोस सांगलें फुडें येवन की आपूण गांवा बरोबर आसतलो, आपूण एनओसी दिवचो ना. हेजो अर्थ असो जाता की आयज ती पंचायत इंडिपेंडंट जाल्ली आसा, ती कोणाच्या तरी ताब्यान ना आनी तेजेर कोणाचो तरी दबाव ना. हें कित्याक घडटालें हे 4.5 वर्सां की त्या पंचायतीचेर त्या लोकांचेर खंय तरी दबाव आसलो. आयज क्लियर जाता की जेन्ना सरपंच आयज लोकां फाटल्यान आसा तेन्ना आयज ही पंचायत स्वतंत्रपणान उबी आसा आनी हे आपले डिसिजन घेवंक शकता. ही पंचायत गांवाचें हित जपता अशें आमच्यान आज तरी म्हणूं येता. पण हें सगळें पळयता आसतना आतां एक गजाल आमकां दिसली की आमी सदांच म्हणटा डेव्हलपमेंट आसा पळय तो सस्टेनेबल आसूंक जाय आनी लोकाभिमुख आसूंक जाय. बरोबर. ह्यो दोनूय गोश्टी आमी जेन्ना पळयता तेन्ना विशय येता तो सरकाराचो. हे सगळे डेव्हलपमेंटाच्या फाटल्यान आसा पळय ते सरकार आसा आणि सरकार डेव्हलपमेंट फुडें व्हरता आणि सरकार छाती ठोकपणान हें सांगता की आमी 20,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट केला, 40,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट केला, सेंटराच्यान इतके पयशे हाडले हें सदांच सरकार सांगता. पूण जेन्ना भोमाचो विशय आमी पळयता पळय न्हू तेन्ना थंय एकूच गजाल जाता की सरकार आपणाक जाय तसलो डेव्हलपमेंट करता आणि जो डेव्हलपमेंट लोकांक मारक ठरता. आज भोमाच्या विशयाचेर बाब संजय नायक हांच्यांनी बऱ्यापैकी क्लॅरिटी दिली आणि तांच्यांनी आपली व्यथा मांडली आणि ती कितें म्हणून मांडली की आमचो जो आमदार जेका आमी निवडून दिला गोविंद गावडे तो आमकां साथ दिना, जो आज झडपी आमी निवडून दिला तो आमकां साथ दिना, सरकार आमच्या बरोबर रावना. मागीर आमकां वाटोवपाचे ते कोणी? गडकरी दिल्ली बसता आणि सगळे स्टेटमेंट करता, सरकार हांगासर बसता आणि स्टेटमेंट करता, पण प्रत्यक्षान कोणूच थंय भोमकारा जो उलो मारता पळय तेका लागून कोणूच येना. पूण तेंचें एकूच म्हणणें आसा की आमचो गांव वांटोवंक जाय, आमची देवळां वांटोवंक जाय, आमचें जें सैम आसा पळय तें वांटोवंक जाय, आमचें कल्चर आसा तें वांटोवंक जाय, हें तेंचें म्हणणें आसा. आनी आमी इतकेंच म्हणया हांगासर की भविश्यान तेंचें आंदोलन जें 4.5 वर्सां चलना पळय तेका खंय तरी न्याय मेळोंक जाय, तेका सरकारान न्याय मेळोंक जाय आनी सरकारान त्या दृश्टीन विचार करूंक जाय. कारण कितें सगळीं सरकारां आसा पळय ती कायम हांगासर रावपाक येवंक ना, पूण जी डिसिजनां घेतली पळय ती कायमचे त्या गांवांचे त्या लोकांचे वाटोळें करून वयतली. त्यामुळे आयज आमचें एकूच म्हणणें आसा की जें संजय बाबान जें मांडलां हांगासर पळय तेका खंय तरी सरकारान एक ताजेर वेगळ्या पद्दतीन विचार करचो, लोकांच्यो भावना जाणून घेवच्यो आनी तो गांव आसा पळय तांकां विश्वासान घेवन त्या पद्दतीन तांच्यांनी डेव्हलपमेंट करचो. आणि आयज बऱ्यापैकी ह्या विशयाचेर क्लॅरिटी दिली. तुमचो विशय आहा तो व्यथा आसा ती तुमी मांडली आणि तुमी लोकांक सांगलें की हे सरकार कशा पद्दतीन वयता, तुमचे आमदार त्याचबरोबर झडपी कशा पद्दतीन वयता. आमी एकूच म्हणटा की तुमच्या गांवांक न्याय मेळचो आणि तुमचें जें म्हणणें आसा पळय तें सरकारान मान्य करून घेवचें. धन्यवाद. सर, देव बरें करूं म्हणटा आसतना हांव एकूच सांगूंक इच्छिता की 4.5 वर्सांक जे मिडिया लोकांनी तुमी आमकां साथ दिलो, मिडिया लोक फुडें येवचे नासले, कित्याक आमी जर दुसऱ्या वाटेन आमचें जर म्हणणें पटनासलें तुमकां आनी आमी जें मांडटा पळय तें योग्य तरेन नासलें, आमची जी कथा आहा ती भायर आसली जाल्यार कोणूच आमकां लागीं घेवचो नासलो. आयज म्हाजें वयता वयता एक सांगणें आसा, आमी रस्तो आडयचे ना, कित्याक रस्तो जो जाता तो लोकां खातीर जाता, डेव्हलपमेंट लोकां खातीर जाता. पूण एकूच विचार, हे सरकारान जें कितें लिपयलां तें सगळें गोंया समोरूय दवरचें, आमच्या भोमकारां समोर दवरचें, ट्रान्सपरन्सी येवची
अंत्योदय तत्वाचेर हो सरकार लोकांचो सरकार देव देवस्थानाचो सरकार अशें म्हणणारे सरकाराक एकूच सांगूंक शकता, खरेंच तुमी गोंयकार गोंय जपोंक येयला आनी गोंयकारा खातीर जर येयला आनी आमी निवडून दिता आसतना हो सरकार जर गोंया खातीर गोंयान येयला जाल्यार हेंचे कडेन लास्ट वयता एकूच सांगता की आमच्या समोर आमच्या गांवांत तुमचे इंजिनियर धाड, गडकरी कडेन मागता, तुवें इतलेच विणले आनी एका जाग्याचेर येवन तूं हे देवाची हें घेता. ही सासाय तुवें आयज पळोवंक ना कितें ती. येणारो काळ हांव तुका सांगता, जर तर हेजे विशयाचेर तेणे विचार करपाची गरज आसा. जे टायमाचेर ह्या बॉम्बान तुमी हात घातलो, बॉम्बाचेर अत्याचार करूंक लागले, ते टायमाचेर गोंयान कितें जालें आतां हे 4.5 वर्सां तें तुमी सगळें पळयल्लें आसा. हेजे फुडें हे विशयाचेर योग्य तरेन तोडगो काडचो. आमी रस्तो आडयचे ना, आमी तुमचो डेव्हलपमेंट आडयचे ना, पूण तो आमकां विचारान घेवन जावचो. जे आमची एक्विजिशन केल्ली घरां तुमच्या ताब्यान आसा ती लागना, ती नोटिफाय करची. जितली जमीन तुमकां जाय तितलीच आमकां डिमार्केशन करून गॅझेटेड अलायनमेंट तुमी दाखोवचो आनी फुडें वयचे. त्या संजय बाब, विशयाचेर आमी ठाम आसा. तुम्ही तुमचे म्हणणे मांडले. धन्यवाद. देव बरें करूं.